विसवप्रांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो। हेर राज्या प्रमाण गोंयांतूय भाविकांनी नागपंचम भक्तिभावान मनयली। नाग शेतकारांचो इश्ट देखून ताची पुजा करतात अशें थोडे भितर ह्या परंपरे विशीं सांगतात। पूण इतिहास आनी साहित्य चाळ्ळे जाल्यार वेगळी म्हायती मुखार येता। गोंयचे नागपंचमीचे खीण पळोवयाच, त्याच बरोबर मातशे इतिहासीक संदर्भय जाणा जावन घेवया। अभ्यासक सांगतात नागपंचमीचो संबंध नाग ह्या सोरपा कडेन ना, तर ह्या नांवान 5 पराक्रमी राजा भारतांत जावन गेले। अनंत, वासुकी, तक्षक, कर्कोटक आनी ऐरावत ह्या 5 नागराजांच्यो गणराजांच्यो शिमो एकमेकाक तेंकून आसल्यो। तांच्या मरणा उपरांत तांचो जल्मदीस म्हणून लोकांनी नागपंचम करपाक सुरवात केली। पूण कांय जाणांनी ताचो संबंध सोरपा कडेन जोडलो। आयज गोंयांत, कर्नाटकांत वा महाराष्ट्रांत वण्टीचेर 5 नाग काडटात। नागवंशीय आशिल्ल्यान ते आपल्या पुर्वजांक पुजतात। काळा प्रमाण तांचे संदर्भ बदलल्यात, तेवूय जाणा जावन घेवया। नागपंचमी ही श्रावण शुक्ल पंचमी येता आनी ही पिढी दर नागपंचमीची आमची प्रथा करता। थोड्यांगेर कितें करता, चिपटाचो उलटे चिपट करतात, ते तुळशीन दवरतात, पुजा करतात। थोडे केळीच्या पानाचेर गंधान नाग करतात। थोडे तुका मुर्ती आसता थोड्यांच्यो, थोडे चिकल मातीचो नाग हाडून ताची पुजा करतात। पुजा आमची पंचमी दिसा सकाळी फुडें न्हांवन धुवन सुचेर भूत जावन पाट्यार ताका स्थापन करपाचो, षोडशोपचार पुजा करपाची। ताच्या नंतर ताका मेन आदल्या दिसा पातोळ्यो, त्यो ताका पातोळ्यो दाखोवपाच्यो आनी ताच्या नंतर घरची मंडळी सगळी जेवण घेता। मागीर सांजचे सुमार सकाळी 5 सुमार परती ताची उत्तर पुजा करून ताका सगळे दूद आनी लायो ताका सगळे घालपाच्यो आनी तो मागीर तुळशी दवरून विसर्जन करपाचो। आतां नागाक म्हणजे कितें, हो आमचो ब्राह्मण, नाग म्हणटा हो ब्राह्मण आनी हो सदांच आमच्या फाटल्यान उरपाक जाय। आमी केन्नाय म्हणटा पळय नागदोश आमकां आसा म्हणटा पळय तो, केन्नाच वायट तोंडांतल्यान ताका म्हाजी आशा केन्ना उलोवंक जायना। हो नाग म्हणटा तो संकर्शण स्वरुपी तो, म्हणजे विष्णूचो एक हें तो वाहन अशें म्हणूं येता आमच्या हाका, म्हणजे अशें तो। त्या प्रमाणे नागाची ही घरांत सदांच थोडे कडेन कर्नाटकांत बी नाग पुजा म्हणटा ती भयंकर व्हडली जाता। आमकां तितले गोंयांत ते नागाचें हें ना। थंय कर्नाटकांत भयंकर नाग म्हणल्यार तांचो सामको, म्हणजे तांचे कुटुंबाचे कुटुंब येवन थंय पुजा करतात। आतां गोंयांत प्रत्येकाचें कितें आहा, सगळ्यांगेर हें नागपंचम आसता अशें ना। भोवतेक सारस्वतांगेर आसता, वैशांगेर आसता आनी 4 मेस्तांगेर चडश्यो जाता। हें परंपरा पासून चलत आयिल्लें आसा, आमचे कितली शेकडो वर्सां जाल्ली आसा। त्या प्रमाणे ही आमची दर वर्साची आमी नागपंचमी करतात। खूप वर्सांपासून, म्हणजे म्हाकाय खबर ना ॲक्च्युली 4-350 वर्सां, म्हणजे आमच्या घराकूच 150 वर्सां जाली। तेच्या पयलीं बी आसा आमची ती रोहिणीची माती आसता, ती माती आमी पयलीं आदल्या दिसा काल काडून दवरता आनी आयच्या दिसा ती माती पासून तो नाग करप, त्याची 7 किंवा 9 पिलावळ करप, असो एक प्रकार आसा तो। कित्याक कशें तें म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना, पूण पयलीं पासून करता म्हणटकूच आमी करता तशेंच। देवताभ्यो नमो नमः, देवताभ्यो नमः, देवताभ्यो नमो नमः। समर्पयामि नागदेवं।